तांकां ड्रग्स दिवन नाल्यार कितें दुसरे कसले सबस्टन्स अब्यूज करून तांकां ट्रॅप करता काय? अशें कोण तेच्या बरोबर टीम आसा जी सगळ्या अशे इतले महिलेंक ट्रॅप करता? सो हेजेर सारकें थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. आणि एक सांगूंक सोदता हांव तुमच्या माध्यमांतसून, सरकार म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाओ. तुमकां सांगलें, हांगा येयलें काय कंडिशन कळटा कितें आसा तें. स्टेट कमिशन फॉर विमन हे हांगा कसलेच जाग्यार हांगा बसलेली ऑफिसर ना जर जाय जाल्यार. आनी तशेंच सेम चायल्ड कमिशनानूय आतां जस्ट 4 वर्सांनी एक कमिशनर अपॉयंट केला. ताका 10 दिसूय जावंक ना अपॉयंट जावन. तेंच्यांनी एक्चुअली इमिडिएटली एक्शन घेवंक जाय, but they have not done so. एक जुविनायल जस्टीस बोर्ड म्हणून आसता, ती एक स्टॅट्युटरी बॉडी आनी तेंच्यांनी रुल्स अँड रेग्युलेशन दिला की असली केश कशी कशी हँडल करपाची. हेज्या खातीर एक special juvenile police of the district म्हणून अपॉयंटेड आसूंक जाय, जेनी इमिडिएट कॉग्निझन्स घेवन ही केस हाताळप आसता. तशेंच चायल्ड पुलीस ऑफिसर म्हणून आसचे पडटा दर एक पुलीस स्टेशनान. हांगा खंय आसा चायल्ड पुलीस ऑफिसर? खंयच्या पुलीस स्टेशनान आमच्या लेडी चायल्ड पुलीस ऑफिसर अशे आसा, जुविनायल असले केसीस येयले काय हँडल करपाक? खंयच्याय पीएसआयन ही गोश्टी हँडल करप नासता. अशे सारके स्टॅट्युटरी रुल्स घातलेले आसा जुविनायल जस्टीस जी बॉडी आसता तेंच्यांनी, पण खंयूच हांगा कसलेच नॉर्म्स, रुल्स म्हणटा ते सरकार फॉलो करना आनी कोणाचे पडूनय गेल्ले ना. आतां आमी पळयतले, थोड्या दिसांनी अशेंच जातले. दर एक केस जाता तशी की हेंकां काडून खंय तरी 4 दीस बोवाळ करतले, पेपरार सगळे येतले आनी मागीर पयशे खंय दिवन तेजी बेल जातली. तो बरो इन्फ्लुएन्शियल फॅमिलींतलो चलो भुरगो आसा. माझी मागणी आसा सरकारा कडेन की तुमी बेगीतल्या बेगीन ह्या सगळ्यांक कमिशन जितली आसा, जी कॉन्स्टिट्युटेड ना आतां, ती करा आनी सुओ मोटो कॉग्निझन्स घेवपाक एक स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम अपॉयंट करा आनी नॉमिनेट करा. नाल्यार तो पर्यंत खंयूच खंयचीच एक महिला भायर सरून, विक्टीम भायर सरून येवची ना, कित्याक हेका एकदम सेन्सिटीव इशू आसा. एकदम सेन्सिटिवली तो हँडल करूंक जाय. खंयूच त्या विक्टिमांक एक सेफ्टी दिसूंक जाय. आयज जो बोवाळ जाला पळय ज्या रितान, तितून खूब डिफिकल्ट दिसता की खंयची बायल मनीस आनी खंयची फॅमिली भायर सरूंक शकता. आमी तशेंच डिमांड हांगा घातलेले आसा, तेंची कॉपी आमी तुमकां सबमीट करता, मिडिया सगळ्यांक तुमकां. तितून आमी घातला की एक फंक्शनींग प्रॉपर हेल्पलायन आसचो, अशे कंप्लेंट्स जे अनॉनिमस उरचे विक्टिम्स जे जर येयले जाल्यार. मागीर तशेंच मॅन्डेटरी अवेरनस प्रोग्राम्स जावंक जाय आतां स्कूल कॉलेजीन, पेरंट्साचे अवेरनस प्रोग्राम्स जावंक जाय. हांव एक तुमच्या माध्यमांतसून म्हणून हांव सांगूंक सोदता, एक अपील करता सगळे आवय बापाय, हे जे आतां करंट आमचें सिच्युएशन आयलां सगळी कडेन, आमी हरशीं म्हणून सरकाराक ब्लेम करत रावता, पण खंय तर सगळ्यांचेर जबाबदारी आयज आसा. आमी आवय बापूय म्हणून आनी पेरंट्स म्हणून सगळ्यांनी आयज रिस्पॉन्सिबल पेरंटींग करपाची गरज आसा. सोशल मिडियाचेर सगळे एक्सपोजर भुरग्यांक आयज मेळटा आनी त्या खातीर आमी हे आतां ही अशी एक केस आमी म्हणटा की एक मोठो स्कॅन्डल म्हणून, पण 2-3 दिसां पयलीं आमी शिरिगांवची गँग रेपची स्टोरी सगळ्यांनी आयकलेली आसा आनी हांगा गोंयकार भुरगीं, ल्हान ल्हान 20-21 वर्साची भुरगीं आतां इनवॉल्व जायत आसा. आनी हेजेर खरेंच एक म्हणटा तशें डिझास्टर आनी ट्रेजीक कंडिशन जावच्या पयलीं आतां खंय तरी सगळ्या पेरंट्सांनी विजिलंट रावपाचें, एक विजिलन्स दवरपाची. पुलीस सरावंडींग, आमी सुद्दां नेबरहुडान सगळ्यांनी पळोवपाचें, बाबा अशें कोण सस्पिशियस मनीस दिसता काय ना भोंवतात. सो तेन्नाच खंय तरी आमी एक एकठांय रावन सगळे कसले तरी जर एक सोल्युशन अशें काडलें जाल्यार चेंज आनी बदल खंय घडूंक शकता आनी असल्या केसींनी कमी you know rate आमी पळोवंक शकता. पण करंट जे सिस्टम्स इन प्लेस ना, हे असले केसीस हँडल करपाक करंट सरकाराची खंयचीच डिपार्टमेंट फंक्शनींग ना आनी तेंच्यांनी करूंकूय ना हें जे घेवंक जाय आसलें तें. Thank you. तुम्ही एक गजाल बरोबर म्हणटा की येदो बोवाळ जाला म्हणून जी विक्टिमाची फॅमिली भायर सरची ना. बोवाळ कोणे केलो? ना, सो हांव बोवाळ जालोच दुसरे वाटेनच्यान. ना, न्हू. So तुमची ड्युटी आसतली की तेंचे फॅमिली पासून मेळोन फुडें हे करपाचें. फक्त हांगा मेमोरेंडम दिवन जावचें ना. ना, सो ते आमी करतली. कशें आसा, आतां खंयची कोण विक्टीम आसा तीच आमकां खबर ना न्हू. आमच्या कडेन काय कसलोच व्हिडिओ रिवील जावंक ना. कोण विक्टीम आसा म्हणून आमी ते गांवान भोंवतली, बाबा तूं तूं विक्टीम, तूं विक्टीम अशें करून विचारूंक शकता. सो आमी एक फर्स्ट म्हणजे काम केलां की because they should be you know they should trust someone and someone like a commission. जर विमन्स कमिशनाची अप्रोच जाता, ती बी not directly the victims, through the police department जे असतात, तेंच्यांनी आमच्या हांगा आमी मागणी केला, they should assist the police. Police PSI भोंवन वचून विक्टिमांक विचारूंक शकना. तेका रुल्स आनी रेग्युलेशन आसा as per, because juveniles involved आसा. म्हणून आमी कितें म्हटलां, हांगा मागणी केला की तुमी कमिटी अपॉयंट करा आनी ते असिस्ट करा. म्हणजे आता पुलिसांकडे डेटा आसतलो, व्हिडिओज रिवील जाला, तितून खंयची विक्टीम आसा, कोण विक्टीम आसा, खंय तरी if खबर ना म्हाका, पण जाला आसत reveal identity of any victims जाल्यार तशें करून अप्रोच करूंक जाता, but victims have to come out. आमी फोर्स करून प्रेशरायज करूंक शकना. आतां बोवाळ जालो तो हांवें तुमकां म्हटलें सुद्दां, खुबश्या रितीन गरजेचोय आसलो, तो पर्यंत पुलीस अरेस्ट करचे नासले. पण बोवाळ चालू आसतना विक्टीम भायर येवप हे डिफिकल्ट आसा. सो सगळ्यांनी आतां 2 दीस बोवाळ जालो, आतां अरेस्टूय केले अक्युजडाक. आतां हांव सगळ्यांक विनंती करता की हे बरें एक प्रोफेशनल भशेन हाताळपाची गरज आसा, कित्याक हांगा मायनर विक्टिमांचो प्रश्न आसा, फॅमिलींचो प्रश्न आसा. रेप्युटेड फॅमिलीज आसतल्यो, गोंयकार फॅमिलीज आसा. सो मातशें तरी सेन्सिटिविटी आसा ह्या टॉपिकान, म्हणून तशें सेन्सिबल कंडिशनान हँडल करपाचें अशी म्हाजी फक्त अपील आसा. हांव म्हणना की केला ते सारकें चुकीचें आसा, पण हांव म्हणटा त्या कंडिशना खातीर एक एकदां, कित्याक सायकोलॉजिकल आनी ज्युविनायलान आमी हें खुबदां पळयलां, पळयता असल्या केसींनी भायर सरनात भुरगीं, because अशें जेन्ना तांकां दिसलें की खंय तरी तेंचे पब्लीक इमेज हार्म जातली, नाल्यार खंय तरी बोवाळ जातलो, तेंचे आयडेंटिटी भायर सरतली, अशें जेन्ना तांकां फियर दिसूंक लागलो जाल्यार ती भायर सरून रिपोर्ट करनात. सो आमी आतां जाता तितले पुलिसांक काम करपाक दिवपाचें, बट तेंच्यांनी पयलीं म्हणजे करूंक जाय आनी त्या खातीर आमी हो मुद्दो रेज करपाक हांगा आयिल्ली. आमचे सगळे मेमोरेंडम तुमी पळयतले, तुमकांय शेअर करतली. पण हितून आमी जितली हेल्प करूंक शकता तितली करपाक रेडी आसा. महिला काँग्रेस म्हणून हांगा आमचे जवाहर बाल मंच आसा, एंटायर महिला काँग्रेसीची आमची स्टेट टिमूय आसा. तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदता, जर कोण विक्टीम भंय दिसता आनी फाटीं फुडें जाता, आमी अप्रोचेबल आसा. हांव जाय जाल्यार म्हाजो नंबर ओपनली दिता, 9881907779. जर दिसता तुमकां की पुलिसाक ट्रस्ट करूंक शकना, तुमकां डावट लागता ह्या सरकाराचेर, कित्याक थंय बसला तो एक्टीव भाजपाचो कावन्सिलराचो चलो ह्यो आसा, म्हणून खंय तरी जर भंय निर्माण जाला जाल्यार तुमी प्लीज आमकां अप्रोच करचे. आमी तुमची फूल सिक्रसी मेंटेन करून तुमकां न्याय मेळसर तुमच्या बरोबर लढो दितली हेजी खात्री दिवंक शकता हांव. आणि एक तुम्ही वर्ड यूज करता, सेक्स स्कॅन्डल. जर हो वर्ड वापरलो जाल्यार लोक खंय तरी भियेतात, फाटीं सरतात. तुमकां दिसना हें चुकीचें, हो वर्ड वापरिनासतना फुडें वचूंक जाय म्हणून एक ऍक्च्युली म्हाका दिसता तेच तुमकां स्टार्टिंगान म्हटलें की हो जेन्ना वर्ड येदो व्हडलो यूज जालो पळय स्कॅन्डल, तितून खंय तरी मनार परिणाम जावंक शकता मायनर भुरग्यांचे आनी जालाय आसतलो, कित्याक तेंचें नांव असोसिएट जातलें की I was a victim of sex scandal. अशें जावंक जायना म्हणून खंय तरी आतां एक सेन्सिटिविटी यूज करून आमी हो हाताळूंक जाय इशू. पण ऑफकोर्स हेका स्कॅन्डल नांव दिवचेच पडलें. म्हाका दिसता मिडियानूच पयलीं तो रिपोर्ट काडलो आनी तो व्हायरल जालो आनी तो खंय तरी मिडियान अशें दिलाय आसतलें म्हाका दिसता, कित्याक अशा एकाच वाठारांतल्या एका चल्यान इतल्या महिलांचे 20, 40 काय 50, तेंचो आयज एक्झॅक्ट फिगर खबर ना, अशें केन्नाच एका गांवांतले अशे बायलांक अब्यूज केल्ले एकूय रिपोर्ट हेज्या पयलीं केन्ना गोंयांत भायर सरूंक ना. अशें केन्नाच आमी गोंयांत हेज्या पयलीं आयकूंक ना. आनी आतां हें कित्याक जाता? खंय तरी भंयूच उरूंक ना. क्रायम करतात पळय, क्रिमिनलाचे मायंडसेट आयज जाला की आपूण कितेंय करून I can get away with it. So त्या खातीर खंय तरी हे निर्माण जाल्लो आसा एक मायंडसेट आनी तो आमी खंय तरी हांगा स्टॉप करूंकूच जाय. आयज जर तो भुरगो भायर सरलो 2 दिसांनी, 3 दिसांनी काय 5 दिसांनी, एका म्हयन्यान, कितें गॅरंटी तो परत वचून असो खंयच्या आनीक महिलेक ट्रॅप करचो ना? सो हेका एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावकूच जाय. May it be he'll be juvenile, not juvenile now, but he did it when he was also juvenile जाल्यार ते सगळे थरर इन्व्हेस्टिगेशन करून तेका बेश्टे, I don't think so he should be given any just leeway. Of course POCSO Act घातला, so it is non bailable, पण स्ट्रिक्ट एक्शन ही जावकूच जाय. पुलीस सक्षम ना दिसतात काय हितून हँडल करपाक आपल्याचे ओन? ना अशें दिसता म्हाका आतां, कारण पुलीस सी आपलें काम करतात, पण ते कितें रावला विक्टीम येवनी. सो पुलीस सुद्दां एक प्रॉपर प्रोसिजर आसता हे केसीस हँडल करपाचे. जे हांवें तुमकां सांगलें तशें एक जुविनायल जस्टीस बोर्ड आसता पळय, ते इन्फॉर्मेशन दिता सगळे रुल्स अँड रेग्युलेशन, अश्यो केसीस कशे हँडल करपाच्यो. आनी तेंच्यांनी पुलिसान ह्या केसीन तरी त्या रुल्सा प्रमाणे हँडल केल्लेलें ना. एक डिस्ट्रिक्ट जुविनायल ऑफिसर आसचे पडटा, तेंच्यांनी हँडल करूंक जाय. एक लेडी जुविनायल पुलीस ऑफिसर आसचे पडटा एवरी पुलीस स्टेशनार, तेंच्यांनी हँडल करचें पडटा. तशें अजून पर्यंत केल्लें ना आनी म्हणून हांव मागता परत एकदां की हे बेगींतल्या बेगीन प्रोसिजर फॉलो करून जावची हँडल केस, जाल्यार खंय तरी आमी एक्सपेक्ट करूंक शकता एक न्याय हो मेळटलो विक्टिम्सांक. Thank you. Thank you. Anybody else wants to talk? Okay, एक मिनिट, उलोवन जाव न्ही तेंच्या सगळ्यांनी. जवाहर बाल मंच. Number is 7972899161. As a chairperson, I am trained child right act. Okay, so I my request is to the parents that this is your responsibility to come forward and encourage your child to open up against this. It might not be just for your child, because today it is your child, tomorrow it will be someone else's children. So if we want to stop this, let's stop it now. That it is not too late. This is my number which I shared with you, and I am open anytime. You all can come and come to me. I will be there to help anyone. But if you all are scared, do not fear. We are all over here, as Pratiksha said, even the women, mahilas, are ready to help us. So we have nothing to fear. So be brave. And the parents, it is your responsibility to encourage your child and be a support to them and be brave. Thank you. I would just like to add to what Dr. Pratiksha has said. Under the Juvenile Justice Act, we have got something called the District Child Protection Units. They are supposed to handle these kind of cases if they come to know about these kind of cases. Since the police has taken cognizance of that and filed an FIR and arrested the accused, they are supposed to assist the police and they are supposed to make an inquiry and find out and assist in these kind of matters. There is also the Child Welfare Committee who can also take a suo motu cognizance and also assist in this. And we have got so many NGOs who work in the child protection system. And I think if everybody comes on board, we have got the Women and Child Police Station as well, who has to come forward and take this up issue. I feel that if we all come together, the Department of Women and Child, the Women Commission, the State Commission for Child Protection Unit, the DCPUs, the Women Child Police Station, the SDPUs, like how ma'am had informed. So if we all come together, somewhere the victims will feel safe and there'll be anonymity of them because they know how to handle these kind of matters. So they have to come forward. This is the right time because we know that the victims have still not come forward. So this is, we just cannot barge in, like how Dr. Pratiksha was saying. We cannot just go to their houses, because these matters have to be handled very sensitively. So I request all these authorities and the mechanisms in place, please, this is the right time, come out and support all of us. We are here for a common cause. Thank you. सगळ्यांक तुमकां म्हजो नमस्कार. I am Advocate Lavinia D'Costa आनी हांवें आमी बायलाचे खूब मॅटरी हांवें हँडल केल्ल्यो आसा हेज्या पयलीं, पण अशें हो पळय घडणी पळय घडल्या कुडचडे गांवान आनी हें पळय जालां भुरग्यांच्या, इतले इतले मायनर भुरग्यांच्या. आनी तो पळय कोण आसा तोय एक व्हडलो काय दादलो काय न्ही, काय व्हडलो मनीस न्ही, म्हणजे तोय 20 इयराचो भुरगो कोण. आनी when he started, maybe he was also a minor only. So ह्या परिस्थितीन जें पळय आमी आयकलां हें, it is like completely shocking. आनी इतले आमी केन्नाच अशें आयकूंक नासलें की इतले विक्टीम्स आसले आनी तें जाल्यार गांवान अशें जाता. अशें आतां सिटींनी अशें आयकलां आसतलें कितें कितें जाता तें, रेप केसीस, मोलेस्टेशन केसीस, पूण अशें गांवान इतले भुरग्यांक अशें हें करप म्हटल्यार एक सारको शॉकिंग हें जाल्लें आसा. आनी भुरगीं म्हणटा ती fragile. We call it like, we say glass is fragile. एकदां तर ग्लास ब्रेक जालो, ताका क्रॅक पडले, ते चिटकयले सुद्दां जाल्यार तेजी स्कार्स उरता. तशेंच ही भुरग्यांच्या मनान आतां स्कार्स उरतले. हेकाच लागून हे आमच्या आमच्या डॉक्टर प्रतिक्षान सांगलां तशें, आमच्या एडवोकेटान शबनमान सांगलां तशें, आमचे हांवूय सांगता की they have to be handled with proper procedure and proper care. And अशें पुलिसांनी न्ही युनिफॉर्म घालून तेंच्या घरांनी वचचें न्हू, कित्याक that is one most important thing. आमी कितें आतां कितें गडबड जाता, कितें जाल्यार रोखडेच पुलीस धांवता आनी लोकांक सगळ्यांक कळटा मागीर हेंच्या घरान पुलीस येयल्ले, कितें तरी हेंच्या घरानूच जाला आसतलो गडबड, अशें जाता. सो होय म्हजो रिक्वेस्ट आसा की पुलिसाचे युनिफॉर्म बा घालून वयचें न्हू. कितें करता ते नॉर्मल सादारण अशें बेश्टे नॉर्मल ले क्लोथ्स घालून ले मेनाच्या घरान कशें वयता आमी तशें घालून वचचें. आनी असले जी विक्टिमां तर सपोज भायर सरली जशें आमचे पेलेजान आपल्याचो नंबर दिला, आमच्या डॉक्टरान आपल्याचो नंबर दिला, तांकां कॉन्टॅक्ट करचो. Through them we can all also go there and we can meet them. But most important thing is to handle it with care, just like a fragile situation. And it is, I am requesting everybody in this case, whether हांगा इन्फ्लुएन्स प्लीज चिंतू नाका, कोण व्हडलो मनीस आसा, कोण धाकटो मनीस आसा. आनी हांगा I don't think, looking at the situation, that only one person is involved in this. It is impossible that only one person for last 3 years he's been doing such a big कांड आनी कोणाकूच कळोंक ना. हें म्हाका दिसना एकट्यान केलां आसतलें म्हणून. हातून आनीकूय कोण तरी आसतले इन्वॉल्व आनी maybe they are also in the higher positions where they are trying to hide their names or hide their identity. आतां जशें पुजा नायकाचेर कशें जाल्लें पळय फाटल्या दिसांनी, पुजा नायकाचेंच नांव घातिल्लें पूण हातून दुसरेय मनीस आशिल्ले. तशेंच हेय म्हाका हें दिसता, हे हितून केसीन हांगा दुसरीय नांवां आसतलीं, ती भायर सरपाक जाय. सो बरें थरो इन्वेस्टिगेशन करपाचें, थरो सगळें इच एंड एवरी आनी handle it with care. This is my only request with folded hands, because here the minor are involved आनी हे गरीब गरीब भुरग्यांच्या हें आसतलें, ते फॅमिलीजांनी भायर सरलेली आसतली, ती बावडी भायर सरपाक भितली. कित्याक ऑब्वियसली जेन्ना एक आपल्याचे भुरग्याचे, चली भुरग्याचे एक रेप्युटेशन आसता, ते फाल्यां तेजें लग्न जातलें काय जावचें ना, एक तेजें फूल फ्युचर पिड्ड्यार जातलो. ते चली कितें वायट करूंक शकता, म्हणजे कितें आपल्या जिवाक वायट करूंक शकता हे भिरांतेन. आवय बापायची भिरांतूय आसता. सो आवय बापायनी मातशें बोल्ड रावपाचें, भिवू नाका तुमी, मातशें बोल्ड रावात आनी तुमी कितें पळय परिस्थिती आसा, तुमच्या भुरग्यांक सपोर्ट करात. तुमच्या भुरग्यांक हें करूं नाका, तुमी कित्याक केलें, अशें कित्याक केलें. Maybe they were given drugs or maybe they were given some toxic something to consume and where they did not know what was happening with them. But such people who have done these crimes have to be punished, and till they don't get the punishment, these crimes are going to increase and they are going to go on. Punishment मेळटल्या शिवाय तांकां सोडू नाका, हो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा. Thank you. Thank you.